Welcome to Ingwa News. Former IAS officer Elvis Gomes and Kunkolim councillor Uddish Desai have demanded a vigilance inquiry into the ongoing drain works in Kunkolim, alleging that construction is unsafe and poses a threat to public safety. The DO has urged authorities to conduct a thorough investigation into the quality and execution of the project to prevent any untoward incidents. आम्ही आता देवानी आसा कुंकळे आम्ही हांगा एक NH 66 हाजी सायडीन ही ड्रेनेज चालू आसा आनी कुंकळकारांक आनी कोण बाळडी आनी एवढीन काणकोण रावता तेंका सगळ्यांक खबर आसा की ड्रेनेज क्वॉलिटी म्हणल्यार कितें डिझायन फ्लो एक कॉमन मॅनाक दिसता की बाबा हें पळयलें जाल्यार देर इज अ डिझायन फ्लो सो वॉट एवर मे बी द रिजन दॅट दिस इज कन्स्ट्रक्टेड रोड सेफ्टी म्हणून कित्याक आमकां इंजिनियर मेळ्ळे ती कंपनीचे म्हणटा रोड सेफ्टी लागून ऑडिट जाल्ले आनी तातूंतल्यान एक रेकमेंडेशन येयलें म्हणून ते आतां हें करपाक पडटा करपा जाय जाल्यार कितेंय करप ताची सायन्स कितें ताचें इंजिनियरींग कितें ताचें डिझायन कितें आनी हे कोण डिझायन केलें तें इंजिनियरींग कॉलेजीन गेल्लो हो प्रश्न उपस्थित जाता कित्याक ताका तें शिक्षण मेळ्ळें तें कसलें शिक्षण मेळ्ळें तें इंजिनियरींग कॉलेजीन कित्याक हें कोणूय सांगतालो हो पळय हो डेमानीतलो कावन्सिलर आसा CMCचो देशाक हांवें ताका प्रश्न विचारलो तुमी दोळे बंद करून पळयता काय म्हणून हें चिंतलो क्वेश्चन तरी रेज करपाक ताका आन्सर मेळपाक जाय म्हणून आमी एक एटेम्प्ट केल्लो हांवें पळोवपाक आनी हांवें जर पळयलें जाल्यार ह्यो सर्वीस लायन ज्यो आसाय उदकाच्यो त्यो ह्या पोंदाक ह्या बॉक्सा पोंदा गेल्यो सो फाल्यां जर कितें डिफेक्ट आयलो कोणाक सर्वीस कनेक्शन दिवपाक जाय जाल्यार खंयच्यान दितलें ताका म्हाका दिसता कोणा कडेन आन्सर आसा म्हणून हांव मागता ह्या कावन्सिलरान ह्या कावन्सिलाची मिटींगूय घालचें आनी हाजेर एक रिपोर्ट मागचो बाबा चल्लं कितें आमच्या गांवांत हे गांवांत चल्लं कितें आमच्या तें तरी आमकां एक्सप्लेन कराय तुमी जर रायट आसा जाल्यार हांव फाटीं घेता म्हजी उतरां पूण दाखया तरी लोकांक कितें करताय तें कित्याक दीस इज इन्वॉल्वमेंट ऑफ क्रोर्स ऑफ रुपीज ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी हे सगळें डावन द ड्रेन ही ड्रेन डावन द ड्रेन सर आयज जमून हिंगा देमानीक वळान येयलो म्हाज्या आज अशें दिसता की हे लोकां खातीर बरें करपा न्हू लोकांची पाड करपा खातीर हे ड्रेनेज बांदले कडेन आसा कारण ही ड्रेनेज जर आमी पयली एक ड्रेनेज अशी आसूं शकता जेन्ना 2 वे रोड आसा तितून 1 वे रोड आसा एक वचपाचो एक येवपाचो बट हो समज इतको बारकेलो NH 66 आख्ख्या गोंया भितर बारकेलो जो हो रोड उरला हायवे उरला आनी तेजेर तूं अशी ट्रेन बांदता एक गाडी जेन्ना आंगार एक दीस गाडी येता दुसरी काडल्यार ती भायर वचपा खातीर ही भायर मारपा खातीरच जागा ना आनी त्या जाग्यार तुमी 1 फुटाची थिंगा ड्रेनेज बांदला आयज खंय तरी हो एक्सिडंट प्रोन झोन जातलो फ्रॉम बस स्टँड टू देमानी आनी तशेंच हेचो जो डिझायन आसा एक लायन मेंटेन केल्ली कडेन ना तेज नंतर पोनाक सोलिंग ना डायरेक्ट मातयेचेर सिस्टीम घायला तेजे वयल्यान स्टील दवरला आनी तेजे वयल्यान हे ड्रेनेज बांदले कडेन आसा आज आमी पळोवपाक शकता हे फक्त मिशन कमिशन अशी दिसता म्हाका ह्या पळयलें जाल्यार हेजेर खंय तरी विजिलन्स इन्क्वायरी जावपाक जाय विजिलन्स इन्क्वायरी हे कित्या खातीर केला त्या लोकां खातीर मुखार येवपाक